घेवचो. वन अँड ओनली जिंगारो. Subscribe to Narkasur in Goa and click on the bell icon to get all the latest updates about Narkasur in Goa 2020. माझे नाव नितेंद्र रोहिन भोसले. आम्ही हांगर आमच्या वाड्याक मदलो वाडो म्हणटा आनी आर्काची बाय पडले म्हणून सगळे जाण आमकां वळखता. आर्काची बाय म्हटल्यार आर्काची बाय सामकी फेमस. आमचे भुरगे पळय हांगर आतां आमी नारकासूर करता. बेतीम जिंगारो बॉयज म्हणून आतां भुरग्यांनी नांव दिलेलें आसा आनी जिंगारो बॉयज म्हळ्यार अख्ख्या गोंयान हांगा फेमस जाल्लें आसा. आनी आमच्या नरकासुराक कमीच कमी म्हाका दिसता 50 वर्सां जावपाक गेल्या. ते भुरगे सांगताय हांगा 47 वर्सां जालीं म्हणून आनी 3 वर्सांनी आमी 50 करतले, हाफ सेंचुरी मारतले. आमचे आतां नरकासूर करपाक हे भुरगे अंदूची जे अंदू नरकासूर केला पळय तेंच्यानी हे 2 जाणांनी लिडरशीप घेतलेल्या, साईश भोसले आनी प्रशांत सावंत. हेज्याक पयलीं प्रत्येक जाण जेन्ना वर्सां आमी जेन्ना नरकासूर करताले पळय न्हू तेन्ना कोण ना कोण असो फुडाकार घेतालोच कितें. आनी हे हांगा भुरगे पळय जमले पळय न्हू हे सगळे भुरगे आमचे नरकासूर करूंक फुडें सरता. हे इल्ली आतां फुडली आमची पिढी आहा पळय ही इल्ली पिढी आतां आमची फुडें नरकासूर करपाक. आनी हे सगळे रातभर जागे रावन सारकें नरकासूर करून सकाळीं 5 7 सुमार न्हिदता वचून. कोविडान आमकां खूब त्रास जाला. म्हणजे कितें आतां पयलीं सरकारान हें केलें की हांगा हें करपाचें ना, कितें सोशल डिस्टन्स करून हें करपाचें ठरयल्लें कळ्ळें न्हू. आमकां नरकासूर करपाक त्रास जावंक ना कित्याक आमच्या हितून तितलें हें जावंक ना कळ्ळें. आनी आतां कितें आमचो नरकासूर हो आतां कितली कमी 47 ते 48 वर्सां जालीं. हे आमचे सिनियर आसलेले कोण आसले पयले आमचे तेंच्यांनी आमचे कडेन सोंपयले, आमी काडले तेंचे कडेन सोंपयले, आतां हे काडटले तेंचे कडेन सोंपयतले. अशी आमची परंपरा चालूच उरतली. तुमकां ही आयडिया खंयच्यान मेळटा नरकासूर इतलो व्हडलो करपाक? आमकां ही आयडिया मेळची आमचो कोण वास्कोचो भावोजी आसलो आमच्या वाड्यार रावता थंय रावतालो भावोजी आमचो वास्कोचो. तेणी आमकां आयडिया दिली आनी आमी पयलीं पासून सगळे बांबूचो नरकासूर करताले कळ्ळें न्हू. आमकां कमीत कमी 150 ते खुटे लागताले आमकां तेचेर हें करपाक. थंयच्यान आमकां तेणी आमकां सगळी आयडिया दिली. केन्ना पॉप्युलर जालें? पॉप्युलर आमी पयलीं पासून आसलेले कळ्ळें तुका न्हू. आनी आतां जाल्यार आमी सारकेच चडूच पॉप्युलर जाला. जेन्ना आमचे जिंगारोचें नांव सगळे गाजलें किंवा आमी टिमी घातल्यो भायर सगळे फुटबॉल बी जिखूंक लागले तेन्नाच्यान आमी खूब पॉप्युलर 2-3 वर्सां जालीं आतां सारकें पॉप्युलर आहा. कितले दीस लागले हो नरकासूर करून? हो नरकासूर करपाक आमकां 18 दीस लागले. सुरू जालो काय आमी फावंडेशन घालता आनी थंयच्यान आमी चालू करता नरकासूर करपाक. आनी हो आतां नरकासूर केला पळय न्हू तुमी आतां व्हिडिओ पळयतलेच आनी वर्सान कितल्या वर्सांचेर आमचे कडेन फोटो आहात युट्यूबार आसतले. तेन्ना लोकांनी कितें करचें सगळ्या जाणांनी आमचो नरकासूर कसो केला पळय ते व्हिडिओ आतां घालतले तेन्ना पळोवचो आनी आमचे कडल्यान तेंच्यांनी आयडिया घेवची आनी बरें बरें कॉम्पिटिशन करता खंय तेंच्यांची आपल्या कॉम्पिटिशनाक भाग घेवचो. वन अँड ओनली जिंगारो. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from 1,000 fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love.
whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from 1,000 fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone. अच्छा हाँ मेरे We're running in the jungle of love. Jungle of love.